नमस्कार. आयच्या हेल्थ मंत्र ह्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक मना काळजासान येवकार. तुमकां येवकार दितानाच आयचो जो विशय आसा तो तुमच्या खातीर सगळ्यांक इम्पॉर्टंट आनी तसोच खूब इंट्रस्टिंग आसा. तो म्हणजे डायबेटीक फूड. डायबेटीक म्हणजे एक गोड्या मुताचें दुयेंस अशें आमी म्हणटा. नांव आयकपाक गोड अशें दिसता, पण जितकें नांव हें गोड दिसता तितकें तें गोड न्हय आनी तातूंत बरेच कॉम्प्लिकेशन जावं शकता. मनशाचो म्हणजे हेड टू टो म्हणजे माथ्या पासून आखाण्या पर्यंत पायाच्या खंयचेंय दुयेंस जावं शकता. आनी अशातलेंच एक दुयेंस जें कॉमन जें आसा ताका आमी डायबेटीक फूड म्हणटा किंवा पांयांक जावपी डायबेटीक मनशाक जावपी पांयाची जखम किंवा घावो किंवा जावपी कॉम्प्लिकेशन. आनी हाचेर आमकां विशेष अशी सामकी पुराय विस्कटान म्हायती करून दिवपा खातीर आज आमचे बरोबर आसा डॉक्टर चारुदत्त जयंत संभाजी, गोंयचे नामनेचे कन्सल्टंट एंडोव्हास्क्युलर सर्जरी एंड इंटरव्हेन्शनल रेडिओलॉजी. तांचे म्हणजे कन्सल्टंट हो जो तांचो जो हें आसा बेसीक अभ्यास किंवा बेसीक अभ्यास हो सुद्दां इतको म्हणजे तसो पळोवपाक नाविन्यपूर्ण आसा. सो म्हजो पयलो प्रश्न तांकां येवकार दितना डॉक्टर नमस्कार, वेलकम. आमी तुमकां येवकार दिता स्टुडियोन. त्याचप्रमाणे पयलीं आमकां सांगा की हे जे तुमचे युअर सब्जेक्ट वॉट यू एक्झॅक्टली यू आर डिलिंग एंड हाऊ यू म्हणजे वॉट इज युअर वे ऑफ मॅनेजिंग सच पेशंट्स. So, endovascular surgery or interventional radiology is a subspecialty of radiology. अच्छा, okay. So, you do radiology first. Thereafter, you subspecialized into something called as interventional radiology, which is using the imaging. Imaging, which could be ultrasound, CT scan, angiography, X-rays, to deliver treatment as well as diagnose treatment. So, when you deliver treatment using these modalities, that is ultrasound, CT scan, MRI, or angiography machine, which is also called fluoroscopy or cath lab, that field is called interventional radiology. बरोबर. हे सगळ्या खातीर इम्पॉर्टंट आशिल्लें कारण आमी एक रेडिओलॉजी म्हणजे आमकां एक दिसतालो पयलींच्या काळांतलो आमचो एक एक्सरे काडपी किंवा आतांच्या मदल्या काळांतलो येवपी एक सोनोग्राफी करपी, अल्ट्रासाउंड करपी किंवा मातसो एडवान्स म्हणजे सीटी स्कॅन, MRI, पण ताच्या पलीकडे वचून ट्रिटमेंट पार्टान सुद्दां एक्टीव रोल आनी एक्टीव मॅनेजमेंट करपी हे तांचे क्षेत्र आसा. तातूंत ते स्पेशलिस्ट आसात. खरें डॉक्टर खूब बरें दिसलें तुमकां स्टुडियोन आमचे बरोबर भासाभास करतना. तर सगळ्यात पयलीं जो आमी डायबेटीक फूड हो विशय धरला तेन्ना सगळ्यात पयलीं लेट्स टॉक इन ब्रीफ लायक म्हणजे आमकां चड अशें विस्तारान कारण सगळ्यांक ऑलमोस्ट खबर आसा. तरी पण डायबिटीस म्हणजे कितें हाचे तुमच्या व्याख्येन तुमी ताका खंय बसयतले. डायबिटीज हे सगळ्यांच्या मता प्रमाणे शुगर वाडल्या हेच डायबिटीज न्ही. डायबिटीज अ स्पेक्ट्रम ऑफ प्रॉब्लम. इट इज अ मल्टी ऑर्गन प्रॉब्लम म्हणटा तशें. सो common man knows it to be a sugar above a certain value, but it isn't that much. It can affect organs like kidney, रक्तवाहिन्यो, nerves, पेशी म्हणतात. बरोबर. So including brain, so you can get brain degeneration. So all these organs can be affected with diabetes, and that is why diabetes becomes more of a syndrome and a multi-organ disease rather than only a sugar value. So when you are looking at this, you have problems which need to be treated by neurologist. You have problems which need to be treated by interventional radiologist or vascular surgeon. Podiatrician म्हणून एक specialty असा which deals only with foot problems. So this specialty also has to look into the problems which are seen in diabetes. Then nephrologist, who is a kidney specialist, also needs to look into the problem of kidneys which can come up because of diabetes. So diabetes cannot be looked at as a problem only of a sugar value. Rather than that, you have to look it as a syndrome or a multi-organ disease, and have to look into all the signs and symptoms which can be shown and can reflect a problem in a certain organ. And then once you detect these problems earlier, you can actually address the problem much better and maybe actually prevent any further progression आणि complications. बरोबर. म्हणजे हे जर इन नटशेल सांगत जाल्यार म्हाका अशें दिसता की डायबिटीज जे गोड्या मुताचें दुयेंस ताणें सांगलां तेपणे की हाका खंयचे म्हजे हिसपान आय कॅन ओन्ली से दॅट इट रिक्वायर्स एवरी स्पेशलिस्ट. म्हणजे हातून कार्डिओलॉजिस्ट आयलो, तुमचो डायबिटोलॉजिस्ट आयलो, तुमचो नेफ्रोलॉजिस्ट आयलो, तुमचो आय स्पेशलिस्ट आयलो, तुमचे जे म्हणून शरिरान आसा आनी जे तज्ञ अवेलेबल आसा ते सगळ्यांक रोल करपाक जर एकठांय हाडपी जर दुयेंस जाल्यार म्हाका दिसता डायबिटीज कॉमनली. आणि आज म्हणजे डॉक्टर यू मस्ट बी ऑल्सो अवेअर की आज आमी हो विशय परत वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान वेगवेगळ्या फोरमांतल्यान होच विशय आमी झरयता अशें म्हटल्यार जाता. ताचें एकमेव कारण म्हणजे इंडिया इज द कॅपिटल ऑफ द वर्ल्ड आणि गोवा इज द कॅपिटल ऑफ इंडिया. नाव लेटेस्ट माझे स्टॅटिस्टिक्स सांगता की एवरी 4th पर्सन म्हणजे 25% ऑफ पॉप्युलेशन इन गोवा इज आयदर डायबेटीक ऑर प्री डायबेटीक. अशा वेळार हांव परत हें बी सांगता की नाव डायबिटीज मॅनेजमेंट इज नॉट ओन्ली द प्रिरोगेटिव्ह ऑफ द डॉक्टर्स,
इट हॅज द रोल ऑफ एव्हरीबडी, म्हणजे शेतकरी आयले, टिचर्स आयले, जे लोक सुशिक्षीत अशिक्षीत आसा, ज्या वेगळ्या फिल्डान ते काम करता, सगळ्यांनी आमकां हात एकठांय हाडचे पडटले. सगळ्यांनी एकठांय जर प्रयत्न केले जाल्यारूच आमी डायबिटीसीर जैत जोड शकतले. आतां डायबेटीक फूड जो आमी म्हणटा, की तुमी जशें सांगलें की डायबिटीज फूड हें आयकपान एक ल्हानशें अशें दिसता. कारण आमचे आय स्टील रिमेंबर वन ऑफ माय नेबर, ताका पांयांक सान्नीचो हीर तोपिल्लो, अँड ही बिलोंग टू अ फॅमिली ऑफ डॉक्टर्स. दीस ऑल्सो इम्पॉर्टंट. म्हणजे एज्युकेटेड इलायट ग्रुपांतलो मनीस, ताका पांयांक फक्त सान्नीचो हीर तोपला हें कारण जालें. इट बिकम कॉम्प्लिकेटेड लेटर ऑन अँड अनफॉर्च्युनेटली ही हॅज टू म्हणजे लूज हीज लायफ. तर अशा साद्या म्हणजे म्हाका सादी पिन तोपप किंवा कितेंय व्हडलें जावं एक्सिडेंट जाल्यार सुद्दां हे डायबेटीक जे लोक असतात तांचे घावे कॉम्प्लिकेशनां वचूं शकता. आणि अशा वेळार डायबेटीक फूड इट सेल्फ इज अ बिग एंटिटी. आय थिंक फर्स्ट ऑफ ऑल डॉक्टर, आमी जेन्ना ह्या विशया कडेन उलयता तेन्ना नाव आय एम कमिंग टू युअर टॉपीक, की वॉट यू मीन बाय डायबेटीक फूड. सो डायबिटीज जाल्ल्या पेशंटांक पांयाचे दुयेंस म्हळ्यार पांयाच्या दुयेंसांनी रक्तवाहिन्यांचे दुयेंस किंवा नर्व्स, जातूंतल्यान आमचे सिग्नल्स जे मसल मुवमेंट किंवा जॉयंट मुवमेंटा खातीर जे सिग्नल्स वतात त्या नर्व्जांक एफेक्ट सुद्दां जावंक शकता किंवा रक्तवाहिनी. सो वेन इट एफेक्ट्स द आर्टरीज वी कॉल इट डायबेटीक आर्टिरियोपॅथी, and when it affects the nerves we call it neuropathy. So now diabetic arteriopathy is my subject. And diabetic footan कितें जाता, when you get arteries affected then the flow to the leg reduces. अच्छा. रगत कमी प्रमाणात पावले की सगळ्यात पयलो सिम्पटम जो येता पेशंटाक तो पांय दुखपाक लागता. when he walks a certain distance he starts getting pain. ताका आमी क्लॉडिकेशन पेन म्हणटा. बरोबर. सो रक्तप्रवाह कमी जालो की पेन येवपाक लागता. सो वेन एवर यू गेट अ ब्लड फ्लो रिड्यूस टू द हार्ट, तुमच्या हार्ट पेन येवपाक लागता. सिमिलरली यू विल गेट अ पेन विच इज इन द लेग. सो इन द हार्ट वी कॉल इट एंजायना. बरोबर. आणि पांयान ताका आमी क्लॉडिकेशन म्हणटा. सो रक्तवाहिन्यांचे प्रॉब्लेम म्हळ्यार तातूंत कोलेस्ट्रॉल साठूंक लागता. सो अगेन वी आर कमिंग टू द सेम पॉयंट दॅट शुगर इज नॉट द ओनली व्हॅल्यू दॅट इज डिस्टर्ब्ड. यू विल गेट डिस्टर्बन्स इन द लिपिड प्रोफाईल ऑल्सो. लिपिड प्रोफाईल किंवा कोलेस्ट्रॉल मेकॅनिझम जे सिंथेसीस आणि ब्रेकडाऊन मेकॅनिझम आसा ती सुद्दां डिस्टर्ब जाता आणि कोलेस्ट्रॉल स्टार्ट्स गेटिंग डिपॉझिटेड इन द आर्टरीज. सो हे डिपॉझिट जाल्ले जे कोलेस्ट्रॉल आसा दॅट रिड्युसीस द सायज ऑफ द आर्टरी, अंकुचित जाता रक्तवाहिन्यो आणि रक्तप्रवाह कमी जावन पेशंटांक पांयान दुखूंक लागता. जेन्ना ते एक सर्टन डिस्टन्स चलतकीर ते म्हणटात की आपल्या पांयान क्रॅम्प्स येवपाक लागता. सो रक्तवाहिन्यो ब्लॉक जावप हें डायबेटीक फुटाचें पयलें लक्षण. आनी देन स्लोली एज द डिजीज प्रोग्रेसीस ब्लॉक चड जालो की बारीक कितेंय घावो जालो की पेकना असो जावपाक लागता. सो देन वी आर लुकींग एट टिश्यू लॉस. म्हळ्यार आंगठो काळो जावपाक लागता. फ्रॉम अल्सर नॉट हिलिंग ऑर घावो नॉट हिलिंग वी आर गोईंग टू द स्टेज ऑफ गँग्रीन. नाव गँग्रीन कॅन स्टार्ट एज अ gangrene of one of the digits, that is toe, or it can slowly progress up to involve the foot and the leg. So progressive gangrene सुद्धा दोन प्रकार असतात, ड्राय गँग्रीन म्हणून असता आणि वेट गँग्रीन. सो व्हेन यू आर लुकिंग एट ड्राय गँग्रीन, बाय एज द नेम सजेस्ट द फूट विल बी ड्राय, श्रिवल्ड आणि सुकलो पांय असो आसतलो, बट एंड इट विल बी डार्क इन कलर. आणि toes are the ones which are first to be affected because the blood supply has to reach the last point. So the last point will receive the least flow as the blood vessels start getting blocked. So from claudication pain, रक्तवाहिन्या block जाते claudication pain, to getting gangrene, wounds not healing. Also sometimes as the block progresses, म्हणजे रक्तवाहिनी अंकुचित जायत गेल्यो की blood flow इतलो कमी जाता की patient starts getting rest pain also. Pain at rest. So claudication pain slowly progress down. We go into a stage called critical limb ischemia. So critical limb ischemia is defined by a problem which can comprise of rest pain, ulcer not healing or wound not healing, or development of gangrene. So this all is called critical limb ischemia, from claudication to rest pain to loss of tissue and wound not healing or development of gangrene. So this is the spectrum of diabetic foot which can develop in a patient who has uncontrolled diabetes or a diabetes which has been there for a long period of time and neglected. So that is why we tell individuals to
wear good footwear, wear good quality socks so that you don't get a wound. So जखम झाली की कितें जाता, जेन्ना जखम झाली की थंय रक्त पुरवठा आणि न्यूट्रिशन जे जाय पडटा ते चड जाय पडटा, because healing will always require more blood supply, more nutrition. So when, as soon as you get a wound in a patient who has diabetes with blood vessels becoming narrowed, your wound will not heal. मग घावच पेकना म्हणून महिन्यान महिने लोक घाव घेऊन रावतात आणि थोड्या वेळान ते काळे पडपाक लागतात. अँड देन वॉट वी डू इज दॅट द डॉक्टर सीज दॅट बोट तुजे काळे पडला, मातशें कापया. कापलो की आनी एक घाव जाता अँड दॅट घाव अगेन डजंट हील. सो अगेन द डॉक्टर फील्स दॅट अरे हांगाय काळे पडपाक लागला, लेट अस डू रिमूव दॅट पार्ट ऑल्सो. अशें करीत करीत मागीर कांयच उरना. अँड देन द stage comes where you have to go for amputation, which can be below knee. दोपरापोनाचे amputation करू शकता आणि that is where we are losing the limb. बरोबर. So the onus is to prevent amputation, and that is where we are looking at doing limb salvage by doing either primary prevention, म्हणजे जावचे पयलींच दक्षता घेवन प्रिव्हेंट करपाचे, किंवा ब्लॉक जाल्लो आसत जाल्यारूय before it goes to the stage where we have to go below knee amputation or bigger size amputation, we have to deal with these blocks, open the blocks and allow the wounds or the gangrene to settle. बरोबर. डॉक्टरान सांगले ताचे एक महत्वाचो एक महत्वाचो मुद्दो हो आसा की जशें सांगलें डॉक्टरान की एक आखाण्याक घावप सगळ्यांत पयलीं जावपाची शक्यता आसता, कारण दॅट इज द म्हणजे फार्देस्ट पॉयंट. आणि हाका ब्लड सप्लाय सारको न जाल्ल्यान एखादी सादी जखम किंवा सादो घावो सुद्दां कॉम्प्लिकेट जाता किंवा ताका गँग्रीन जावन ताचे हळूहळू तो काळो पडपाक लागता. आणि म्हणजे म्हजो स्वताचो एक हांव सदांच सांगता की जे दुखना दॅट इज मोर डेंजरस. अनफॉर्च्युनेटली हांचे जेन्ना तेंचे न्युरोपॅथीन गेल्ले आसता आनी तेन्ना जेन्ना ते दुखना, सो दे डोंट परस्यू पेन, सो तो दोतोरा कडेन वचना, ताका आसा दुखना न्हय, आसा ओके, मागीर घाव आसा, मागीर तो कितें तरी वयरसून लायता, मातशें कितें बँडेज करता, कितें करता आपापले परीन. आनी हे जे सो कॉल्ड टायम बींग मॅनेजमेंटाचे स्वताचे जे आसता पळय, ते इट इज नॉट ओन्ली बाबा शुगर कंट्रोलान आसल्यार इतक्यानूच जालें भागना ते. जशें डॉक्टरान सांगलें देर आर अदर फॅक्टर्स की तुमचे कोलेस्ट्रॉल आसा, बाकीचे आसा, हे सगळे तुमचो ब्लड सप्लाय आसा, हे सगळे जर व्यवस्थित नासत जाल्यार ऑल दीस प्रॉब्लेम्स कॅन अकर. आतां ऑल दीस प्रॉब्लेम्स हे हांव एकाच वाक्यान सांगता तुमच्या, आमी खूब फावटी म्हणटा की जिवा वयले आखाण्याचेर सोंपले म्हणून, पण हांगा परते जाता आखाण्याचे जिवाचेर पावता. सो केन्ना तो जर आखाणो जर ल्हान आसतना जखम जर तो प्रॉपरली मॅनेज केलो जाल्यार आनी जर तो घावो बरो जालो जाल्यार वेल एंड गूड, ना जाल्यार तुमचो पयलीं आखाणो काडचो पडूं शकता, मागीर ते आनी व्हडलो पार्ट काडूं शकता, मागीर म्हणजे डॉपराच्या सकयल आख्खो पांय कट करूं शकता. आनी इट इज इजी टू से, म्हणजे केन्ना आमी डॉक्टर एज अ डॉक्टर वी से ना हे काडचें पडटलें, बट वी हॅव टू इमॅजिन अ स्टेट की जो मनीस एक फूल फॅमिली ताचेर डिपेंडंट आसता, त्या मनशाचे उदरनिर्वाहाचें साधन आसता, ताका काम करपाचें आसता, त्या मनशा खातीर एक पांय काडप इज अ बीग लॉस. इट इज नॉट द लॉस ओन्ली फॉर दॅट इंडिविज्युअल, बट इज ऑल्सो लॉस फॉर द फॅमिली अँड टू द सोसायटी. म्हण ह्या दृश्टींतल्यान जर आमी पळयलें की ह्या ल्हानशा दुयेंसाची व्याप्ती केदी व्हड आसा जाल्यार इट इज, आय एम सेइंग इट इज रियली टॉर्चरींग. आणि ह्या सगळ्या खातीर जशें डॉक्टरान सांगलां की तुमी ल्हानशी जखम आसतना डॉक्टरा कडेन वचप, काळजी घेवप, जे कितें शक्य आसा ते सगळे मॉडेलिटीज आपले शूज बरे वापरप, हेल्दी कम्फर्ट वेअर्स वापरप, हें सगळें महत्वाचें. जशें आपण रातचें न्हिदतना आपल्याक खंय कितें घावो जाला, जखम जाला हें पळोवप, ताची तपासणी करप, पांय पुराय व्यवस्थीत धुवप, नितळ दवरप, हें सगळेंच महत्वाचें. डॉक्टर जेन्ना आमी ह्या विशया कडेन उलयता तेन्ना आतां नाव लेट्स अस्यूम की एक पेशंट तुमचे कडेन आयलो आनी ताका हें आसा की बाबा एक आसा, ताका डायबेटीक फूड ह्या कॅटेगरीन तो पडटा. पण हो त्या कॅटेगरीन पडटा किंवा त्या कॅटेगरीन घालचे पयलीं तुमचे तपासणी म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन्स कितें आसता की टू कम टू कन्सेन्सस किंवा ना नाव ही इज इन टू दीस डायबेटीक फूड कॅटेगरी. सो डायबिटीज पेशंट हो नॉर्मली येता तो डायबेटॉलॉजिस्ट किंवा फिजिशियना कडेन येता, अँड फिजिशियन इज कीपिंग अ चेक ओवर हिज शुगर लेवल्स अँड अदर प्रॉब्लेम्स विच आर असोसिएटेड विथ दॅट. सो ही हॅज टू मेंटेन अ रेग्युलर फॉलोअप विथ हिज डॉक्टर. आज बरेचदा कितें जाता, डायबिटीजा खातीर एका डॉक्टरा कडेन गेलो, ताणें एक वखद प्रिस्क्रायब केलें. इट इज नॉट द एंड ऑफ इट की एक ताणें वखद प्रिस्क्रायब केलें की ताची शुगर नॉर्मल जातली आनी तो हें अशें ना. आनी मोस्ट ऑफ द पेशंट्स आर इन दॅट, दे हॅव दीस थिंकींग दॅट एक मेडिसीन घेतलें की आमचें आतां शुगर नॉर्मल जातलें आनी परत दाखोवपाची गरज ना. बरोबर. सो this is not right. The patient has to go to his doctor back on monthly visit or whatever visit. Many of the doctors also comply to seeing your WhatsApps. So your sugar values are correct or not. मागीर मदीं तुमी वचून मेळपाक जाय एका म्हयन्यांतल्यान 2 म्हयन्यांतल्यान. ह्या काळान कितें जाता, युअर शुगर ऑल्सो इज मेंटेन्ड. ही कीप्स चॅकिंग युअर लेग्स ऑल्सो, पल्सीस बी लागता काय ना.
sometimes he may ask you to get your vision tested. They may check pressure in both your legs and limbs. So pressure जर डिफरन्स आसा ताका आमी एंकल ब्रेकियल इंडेक्स म्हणटा, जे आमच्या क्लिनिकानूच करपाक मेळटा. पांयाचें प्रेशर मेजर करप आनी हातीचें प्रेशर करप. सो इफ देर इज अ डिफरन्स, युजली हाताच्या रक्तवाहिनीन हें दुयेंस जायना म्हणून ताका डायबेटीक फूट म्हणटात आमी, कमी प्रमाणात जाता. सो जर डिफरन्स मेळ्ळो जाल्यार यू हॅव टू सस्पेक्ट की पांयान तुमचे रक्तप्रवाह कमी आसा आणि फुडले टेस्ट करूंक जाय. सो फुडले टेस्ट म्हणजे क्लिनिकल एक्झामिनेशनाचेर कळ्ळें की दुबाव आयलो की रक्तपुरवठा कमी दिसता जाल्यार देन द बेस्ट आनी सिंपल टेस्ट इज गोईंग फॉर समथींग कॉल्ड एज अ डॉपलर, अल्ट्रासाउंड ऑफ द लेग्स आनी डॉपलर. जातून रक्तप्रवाह कसो आसा ताजी एक ओवरऑल आयडिया येता. रक्तप्रवाह एकदम कमी आसा की व्यवस्थित एकदम बोटां पर्यंत पावता काय ना, आनी ताची प्रेशर कितलें आसा, फ्लो कितलो आसा, तें सगळें डॉपलराचेर कळटा. ताजेर एक अंदाज बांदलो की एखाद्या वेळेस एका पेशंटाचो ब्लड फ्लो कमी आसा अशें दिसलें जाल्यार यू कॅन गो फॉर द नेक्स्ट टेस्ट वीच इज कॉल्ड एंजिओग्राफी. एंजिओग्राफी आतां पयलींच्या पद्दतीन आमी फक्त एंजिओग्राफी म्हणटाले ती पांयांतल्यान करपाची किंवा हातांतल्यान करून एंजिओग्राफी करता ती. पण आतां CT स्कॅन आनी MRIचेर आमकां इमेज क्वॉलिटी आनी तातूंत जें इन्फॉर्मेशन मेळटा इट इज ऑलमोस्ट एज गूड एज डुईंग अ रेग्युलर एंजिओग्राफी. पण एका पेशंटाक जर ब्लॉक आसाच अशें शुअरिटी आसा जाल्यार देन वी स्ट्रेट अवे गो फॉर एंजिओग्राफी दॅट इज कॅथेटर बेस्ड एंजिओग्राफी. जशी आमी हार्टाची करता पांयांतल्यान वचून किंवा हातांतल्यान वचून, तशी एंजिओग्राफी करून एक क्लियर आयडिया मेळटा की ब्लॉक कितलो आसा पांयान, कितल्या लांबीचो ब्लॉक आसा, कितलो टायट ब्लॉक आसा, आनी तो ब्लॉक ट्रिटमेंट सुद्दां ताजेर आमी प्लॅन करपाक शकता. ह्या पद्दतीचो आमकां स्टँट लागतलो, ह्या पद्दतीचे आमकां बलून्स लागतले एंजिओप्लास्टी करपाक, किंवा आनी कितें नवी पद्दत आसात ताजें प्लॅनिंग करपाक मेळटा. सो डायग्नोसिसा खातीर जस्ट फ्रॉम सिंपल फिजिकल एक्झामिनेशन टू चॅकिंग द पल्स लागता काय ना, टू डुईंग एंजिओग्राफी, यू कॅन डू ऑल दीज थिंग्स इफ द पेशंट इज रेग्युलरली फॉलोईंग अप विथ यू. अच्छा डॉक्टर, तुम्ही खूप विस्कटान सांगलें, तरी पण कितें आसा म्हाका म्हणजे एज अ जे लोक आमचे पळयतात आतां आमी एंजिओग्राफी फक्त हार्टाची म्हणजे काळजाची पळयल्ली किंवा आयकलेली, खूब कॉमन आसा. पण पांयाच्या जशी त्या पांयाक जालो सादो घावो किंवा ताच्या खातीर एंजिओग्राफी करची पडटा किंवा ती करूं येता आनी ताकाय स्टँड घालूं येता, किंवा जशें तुमी सांगलें की बलून हें. तर मातशें हाचेर विस्कटान सांगात की वॉट यू मीन बाय म्हणजे स्टँड तुमी म्हणजे हार्टाचें तें सगळ्यांक खबर आसा, हातून कशा प्रकारचे बलून लागता किंवा कशा प्रकारचे स्टँड लागता आनी हाव इट हेल्प्स इन वॉट टायप ऑफ, म्हणजे तुमचो एक स्पेक्ट्रम कितक्या पर्यंत आसता की तितक्या पर्यंत ते काम करू शकता अशें इन शॉर्ट? आतां एक्चुली सगळ्यांक खबर आसा तें एंजिओग्राफी ही हार्टाचीच म्हणून, पूण सगळ्यांत पयली एंजिओग्राफी जी जाल्ली ती हार्टाची जावन आशिल्ली. ती एका रेडिओलॉजिस्टान, US बेस्ड रेडिओलॉजिस्टान पांयाची एंजिओग्राफी सुरू केल्ली आनी पोटाचे मोठी जी अवटा म्हणटात ताजी एंजिओग्राफी सुरू केल्ली. आणि फ्रॉम देर ऑन in 1964 this radiologist did the first angioplasty of a 82-year-old lady who had diabetic toe gangrene. ती 2 बोटां 3 बोटां काळी आशिल्ली. He did the first angiography. तेन्ना बलून नाशिल्ले, 1964 बलून नाशिल्ले. अराउंड 1974-76 बलून येवपाक लागले एंजिओप्लास्टी खातीर, आनी ताज्या मागीर 80s आनी हातून स्टँड्स, बरे क्वॉलिटीचे स्टँड्स बी तयार जावपाक लागले. And this same radiologist was involved in development of balloon catheter systems, delivery systems for the stents and balloon. And this lady who underwent angiography and angioplasty in 1964 actually never had any problem with the leg again. Her block did not come back, and she survived with and was up and about on her legs till she expired of some other condition. सो पांयाची एंजिओग्राफी जाता, मेंदूची एंजिओग्राफी जाता, जशी हार्टाची जाता तशीच त्याच पद्दतीन मेंदूची, पांयाची, किडनीची, अशा सगळ्या अवयवांची एंजिओग्राफी करपाक मेळटा. आनी ब्लॉक हो हार्टानूच जाता असो न्ही, रक्त पुरवठा सगळ्याक जाय, मेंदूकूय जाय, हार्टाकूय जाय आनी पांयाकूय जाय. सो मेंदूक आमकां ब्लड फ्लो कमी जालो जाल्यार आमी ताका स्ट्रोक म्हणटा, स्ट्रोक आयलो म्हणून. हार्टाक म्हणटा आमी हार्ट अटॅक. बरोबर. पांयाक तशें कांय ना, कारण पांयाक लोक निग्लेक्ट करतात. करेक्ट. सो हार्ट आयलो की लागले आज दुखपाक लागले म्हणून पीपल रश टू द हार्ट अटॅक आयलो म्हणून एंटायर फॅमिली रशीस. पण पांयान एक घावो जाला जाल्यार नोबडी टेक्स द पेशंट टू द
डॉक्टर अनलेस ही फोर्सेस देम सेइंग दॅट माझं पाय गाव पेकत ना 2 महिने झाले 3 महिने झाले, वाय डोंट वी गो टू द डॉक्टर अँड सी व्हॉट इज. सो एन्जिओग्राफी ही पायाची आणि बाकी अवयवांची जाता, इन्क्लुडिंग मेंदू आणि पाय. बरोबर. सो डॉक्टरान सांगलं की ही पायाची एन्जिओग्राफी करून तांकां कळू शकता एक निदान की बाबा हे कितपत आसा, तो ब्लॉक केदो आसा, खंय आसा, आनी ताचेर मॅनेजमेंट सायमल्टेनियसली ऑल्सो एक्सप्रेस अबाउट म्हणजे ताका ते बलून घालूं येता किंवा स्टँड घालून तो मॅनेज करूं येता. ताणें जी केस सांगली जी केन्ना सुरवातीक टेस्ट करताना जाल्ली आनी देन लेटर ऑन दीस लेडी नेवर हॅड अ म्हणजे ताचे ते परत वेसल्स कंप्रेस जाल्यो ना. सो म्हाका सांगा डॉक्टर, हें सगळें आसतना ऑन दीस बॅकग्रावंड तरी पण खुबशे फावटी पेशंटाचो पांय काडचो पडटा दुर्दैवान किंवा ताका पर्याय आसना. वाय दीस हॅपन्स एक्चुअली, ऑर वॉट आर द युअर लिमिटेशन्स की बा ह्याच्या पलीकडे हे काम करू शकना बा ही मॉडेलिटी ऑफ मॅनेजमेंट जे आसा की बलून किंवा स्टँड दॅट हॅज अ लिमिटेशन, अँड वॉट इज दॅट लिमिटेशन विच इज अ कट ऑफ पॉईंट फॉर यू? No doctor can reach a level of the creator. बरोबर. So when your body has made with some certain mechanism system असा तयार झाली, to get it back to its normal state is not possible. So there are certain problems when we may not be able to salvage the limb and the blocks are so extensive. अच्छा. आता धोपरापर्यंत एक रक्तवाहिनी असता, धोपराच्या पोना 3 रक्तवाहिनी जाता आणि त्यांची साईज ऑलमोस्ट 2 मिलीमीटर आणि 1.5 मिलीमीटरची इतली जाता. सो त्या बारीक इतल्या रक्तवाहिनीन स्टँट घालात, बलून घालात, एन्जिओप्लास्टी करात. सो चान्सेस of succeeding are close to around 70%, 80%, and there is a chance that around 20% of the scenarios you may fail to open them. Sometimes instead of being able to succeed in opening, पायाचे 3 रक्तवाहिन्या असतात धोपरापोना, all the vessels may not be we may not be able to open them, but even sometimes if you are getting a single straight line flow up to the toe in one vessel also, एका रक्तवाहिनीक सुद्धा जर आम्ही पूर्णतः ओपन केले जाल्यार still you can get a good result and you can save the limb. But still there is a chance of around 20% that we may not be able to do much in some individuals who have come very late, and there has already been lot of tissue loss. Already tissue loss असा आमकां पाय लँड करपाक टिश्यू ना, हील जाय, हिलाची स्किन गेल्ली आसा, मसल गेल्लो आसा, बोन एक्सपोज जाल्लो आसा. So when it is already reached a stage when all these things are already lost and we don't have anything usable limb na, then that stage patient goes for amputation. बरोबर. एक आता म्हणजे इम्पॉर्टंट म्हणजे थोडंसं आमच्या वेळेचे कन्स्ट्रेनमेंट आसा, त्याला एक महत्वाचो प्रश्न हांव तुमकां विचारता की हाव यू वील म्हणजे ह्या जे अशे पेशंट आसता तांकां आज पॉसिबिलिटी म्हणजे एक ट्रेडिशनल मेथोडॉलॉजी आशिल्ली ताच्या पलीकडे वचून आज ट्रिटमेंट ऑप्शन म्हणून कितें अवेलेबल आसा, त्याच प्रमाणे निवर ऑप्शन कितें आज तुमकां म्हणजे आमचे वैज्ञान मेडिकल सायन्स कितें ऑफर करता तांकां एज अ निवर मॉडेलिटी, दोन्ही तुम्ही कवर करा इन शॉर्ट टायम. सो रक्तवाहिन्यो ब्लॉक जाल्यो की खंय आमी एन्जिओप्लास्टी आणि स्टँटिंग हेच करतात, मागीर ते हार्टान आसूं किंवा पायान आसूं किंवा मेंदून आसूं. पण आता नव्या पद्दती आयल्यात, तातूंत ताका लिथोट्रिप्सी म्हणटात. सो पयलीं जर ब्लॉक आशिल्लो आणि इट इज अ व्हेरी हार्ड ब्लॉक, रॉक हार्ड, कॅल्शियम आसता, and that kind of block we are not able to open in maybe 3-4 years back or 5 years back, and technologies were limited that time. But now we have technologies which can even open this hard calcium which is occluding. कारण हार्ड कॅल्शियम बलून आणि एन्जिओप्लास्टीन ओपन जावपाचें ना आणि तातूंत स्टँट घातिल्लो सुद्धा क्रश जातलो. इतले हार्ड ब्लॉक असतात. कोलेस्ट्रॉल तातूंत कॅल्शियम भरून जेन्ना घट जाता तेन्ना इट बिकम्स रियली रॉक हार्ड. सो हें सुद्दां ब्रेक करपाची आतां टॅक्नॉलॉजी आयला, ताका आमी इंट्रावॅस्क्युलर लिथोट्रिप्सी म्हणटा. अच्छा. जो किडनीचो स्टोन फोडपाक जी पद्दत आशिल्ली दॅट हॅज बीन नाव बीन एक्सटेंडेड टू, अँड वी आर हॅव्हिंग दीस अवेलेबल इन गोवा इन मोस्ट ऑफ द हॉस्पिटल्स. सो आनी एक महत्वाची गोष्ट बिफोर वी कन्क्लूड की ही महत्वाची गोष्ट ही आसा की गोंय सरकारच्या जे वैजकी म्हणजे मेडिकल हेल्थ डिपार्टमेंट आसा ताच्या अंडर म्हणजे आमच्या भलायकी मंत्र्यांच्या व्यापक मोहिमेच्या अंडर DDSYच्या अंडर ह्यो स्किम्स चडश्यो कवर जातात. तो जशा डॉक्टरान सांगलें की ह्यो निवर फॅसिलिटी आज अवेलेबल आसा, पण त्या खातीर लोकांनी फुडें येवपाक जाय आणि योग्य त्या सेंटरार वचून आपले पुराय इन्व्हेस्टिगेशन आणि मॅनेजमेंट करून घेवं येता. ताच्या खातीर आज सगळ्यांचे सहकार्य खूप गरजेचें आसा. म्हाका दिसता खूप महत्वाची आणि मोलादीक माहिती तुम्ही दिली डिस्पायट ऑफ युअर बिझी शेड्यूल. सगळे जे कार्यावळ पळयतात तांचे वतीन आणि म्हज्या पर्सनल वतीन तुमकां काळजांतसून देव बरें करून आजची कार्यावळ सोंपयतना सगळ्यांक नमस्कार.